North Goa is destroyed by the hill cutting and south has been started. We have given complaint to CM and all other authority to look into the matter. If CM fails to take action, I will burn myself outside the assembly. Social worker Shraddha Durgat. आयज हांव आमच्या गव्हर्मेंट आमचो गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन आमी आयज हिल कटिंगाचेर जे आख्खे गोंयभर हिल कटिंग चल्ला तशें आतां तुमकां भायरसून दिसतलें सारकें रान आसा आनी बरें दिसता सारकें जेन्ना तुमी रानान एंट्री मारता तुमकां दिसतलें की एक झाड दिसपाचें ना आख्खें रेड मड म्हळ्यार माती अशी जमीन जाल्ली आसा. सो हांवें फाटीं बी व्हिडियो काडलेलो आनी हांवें आमच्या ट्रस्टाच्या हेजेर हांवें सगळ्यांक कंप्लेन केल्या सगळ्यांक कंप्लेन घातल्या CMाक बी घातल्या. सो हांव बेतलान जे नाकेरी तांबेवाडी ते हिल कटिंग चालू आसा तशेंच आनी खूब जाग्यार ते सावथाक हिल कटिंग चालू आसा. आमचे आख्खे नॉर्थ काबार जाले. तुमकां लोकांक आयज दिसतलें आमचे नॉर्थ आयज नॉर्थ भाशेन ना. एक टायमार नॉर्थ आमचो असो आसलेलो की लोक ते रावपाक सोदतालो. आयज नॉर्थाचेच लोक नॉर्थ सोडून वचोंक सोदता कित्याक नॉर्थ आनी नॉर्था भाशेन उरलेले ना. गोवा म्हणटा ते नॉर्थ गोवा उरलेले ना. तशेंच साऊथ गोवा आतां काबार जावपाक लागला. डोंगरा भितरल्या भितर खावपाक लागला. तितून तांबेवाडी जे देवूळ आसा ते देवळान 9 जाणां कमिटी मेंबर आसा. ते 9 जाणांचे तितून म्हाका थोड्यांची नांवां मेळ्ळ्या श्रीजीत, मनोज, सागर, सूरज, कृष्णा. तितून पंच आसा राजेश्वरी आनी एकटी पंच आसा ती राधिका म्हणून. तेंच्यांनी आख्खे एकट्यान खंय 25-25 लाख घेतल्या कोणे आनी कितले घेतल्या तेंच्यांनी JCP म्हणनाका तेंचेर इन्वेस्टिगेशन हो गव्हर्मेंट कित्याक करिना. आनी जो कुरतोरीम जो पुलीस स्टेशन आसा तो कित्याक तेंचेर एक्शन घेयना. कित्याक तो डायरेक्ट मनोज म्हणटा तुमकां जर लोकांक फोटींग दिसता जाल्यार मिडियान आनी गव्हर्मेंटान जो पुलिसान आमचे तातोच रेस्टॉरंटान तो म्हाका मेवपाक येयल्लो काय ना तुमी CC कॅमेरा काडून पळोवचे सेटलमेंट करपाक. सो ते जाग्याक लागून सो हांव म्हणटा तुमी सगळे पयशे घेवन आपापली घरां भरून तुमी गाडयो खंयची इनोवा मर्सडीज BMW सगळे घेतले घरां तुमी बांदली. वेळीप लोक थंयसर जो आसा ज्या गांवान वेळीप लोक म्हणून आसा तेंचो गांव आसा एक धाकटुलो गांव आसा तांकां उदकाक ह्या मनोज देसाय फल देसाय पळय कोण आसा थंयसरले 9 जाण हेंच्यांनी तांकां उदकाक मारले. तांकां उदक मेळना पिवपाक. थंय झरयेचें उदक तेंचो रायट ते उदकाक बंद करून लॉक मारून दवरल्या. तेंचे देवूळ कब्जा केले. म्हणल्यार हे देसाय पळय आसा फल देसाय हे कितें करूंक सोदता आनी CMूय एक देसाईच. CM एक सावंत देसाय. सो हांव CMाक विचारूंक सोदता तूं एक देसाय म्हणून ह्या चोरांक तूं सपोर्ट करता काय खंय तरी तूं बी लिपयता असो दिसता कित्याक एक्शनां जायना म्हणून आख्खे डोंगर आमचे सावथाचे काबार जावपाक लागल्या. आयज गोंयांक अशें उरलेलें ना. डोंगरूच तर गेले जाल्यार आमी फुडें गोंयान कशें म्हणून आमी रावतले कितें म्हणून जातलें. हांगासर सगळे हायवे आनी कितें दिल्लीकार बेंगलोरकार बंगाली हांकां तुमी विकतले गोंयां. आमच्या गोंयान कोणा कडेन कॅपेसिटी ना. काल हांवें आरजीचो एकट्या भुरग्याचो व्हिडियो पळयलो. तो सांगता की स्कूल कितें गुजरातींचें कितें घालपाचें आहा म्हणून थंय कितें काम चालू आसा. इन्स्पेक्शन त्या पंचायतीन केलां. सो हांव त्या पंचायतीक विचारूंक सोदता तुमी पयशे खावनूच इन्स्पेक्शन केल्या आनी ताकाच लागून थंय ते आजून पासून हिल कटिंग चालू आसा. दुसरी गजाल लोबरा आमची जी दोंगराची लोबरा हे खंय वयता. बाबू कवडेकराचें घर थंयसरूच आसा. बाबू कवडेकर जेन्ना काँग्रेसीन आसलेलो तेन्नासून ते डोंगर फोडूंक लागलेले आसा. जेन्नासून तो काँग्रेसीन आसलो तेन्नासून तो डोंगर फोडपाक लागल्या. तो म्हणटा तो पयलीं आमच्या वांगडा आसले खंय 9 जाण ते आतां आमच्या वांगडा ना. हांव म्हणटा जेन्ना तूं थंय रावता तूं एक पॉलिटिशन तुमी लोकांची सेवा करपाक लागून पॉलिटिक्सान येता काय तुमी तुमची बोल्सां भरपाक लागून चोरयो करून लोकांचे आमच्या गोंयकारांचे गोमटे मारून एक गोंयाचो एनवायरमेंट तुमी काबार करपाक लागून मिनिस्टर जाल्ले आसा. सो हांव CMाक सांगता हे हिल कटिंग फातरां चोरपाचे मातयो ती खंयचे कंपनीक पळय तेंच्यांनी विकल्या ONGCक आख्खी माती इल्लीगल विकलेली आसा 30 कोटीची आख्खी माती. परमिशन आनी पंचायत कोण आमचे डोंगर फोडपाक NOC जावं आनी कितें दिवपाक तरी म्हणटा तेंच्यांनी कांय दिवंक ना. पूण हांव म्हणटा हे पंचायती कोण. पंचायतीक सोशल वर्कर म्हणून निवडून येतात आनी पंचायत आनी म्युन्सिपालिटीचे जे इलेक्शन जाता जे साध्या लोकांची कामां जावपाक जाय म्हणून तुमकां निवडून हाडटात लोक आनी ते इलेक्शन जाता. जर तुम्ही सोशल वर्क करूंक शकना
तुम्ही चोरयो करपाक लागून जर येयल्या जाल्यार हेंकां सीएमान सगळ्यांक काढून भायर मारूंक जाय आनी कोणाक गोंयांत राखपाची इच्छा आसा पळय तेंच्यांनी त्या पंचायतीन बसपाक जाय। आनी हे गव्हर्मेंट ऑफिसर कशे तरी पयशे खाता आमचे गोंया काबार करपाक लागून। म्हाका हे तकलेन म्हणल्यार आमकां एक अशी तिडक येता ते पळयलें जाल्यार की आमी थंय गेल्ली देवळान म्हणल्यार चल चारा आनी चुन्ना वेचया काडून खावया, पळयता जाल्यार कांयच ना थंयसर। भायल्यान अशें सरावंडींग अशें दिसता की कोणे कोणाक लिपयना तशें केल्लें आसा। लोबरां फोडटा ते कितें घालून कितें म्हणटा तेका जिलेटीन घालून लोबरां फोडटात। इल्लिगल न्हू, क्रायम न्हू हो? तो सीएमाक सांगता म्हाजो वॉर्निंग सीएमाक आनी गव्हर्मेंटाक आनी सगळ्या 40 आमदार चोरांक आनी पंचायतीक हांव पेट्रोल घेवन तुमच्या असेंब्ली कडेन येतलें आनी उजो घालून घेतलें। हे दोंगरां कापपाची बंद जायना जाल्यार जर तुमी एंट्री भितर दिना न्हू विथ पेट्रोल हांव सीएम तुज्या घरा कडेन येवन बसतलें पेट्रोल घालपाक। हे आख्ख्या हिल कटींग बंद जावपाक जाय कित्याक हांगा खंय तरी आमच्या गोंय आयज फाल्यां भुरगीं म्हणटलीं आमचो दोंगर खंय गेलो। गोंय म्हणल्यार कितें? हायलँड म्हणटा एका। जर गोंयांत काबार जालें जाल्यार काबार जातलें। ओके तुम्ही कंप्लेंट घातले आतां म्हाका एक 7 दीस रावपाक जाय मागीर हांव कोर्टान घालतलें। उजो घालतले म्हणटा तूं जाल्यार उजो घालून कितें फरक पडटलो दिसता हे गव्हर्मेंटाक? ना कित्याक हा गव्हर्मेंटाक लोक मेल्यार फरक पडना कित्याक ते लोकांक मारून लोकांच्या पोटार उबी रावूनच गव्हर्मेंट चलयता। पॉलिटिक्स म्हणटा ते तसले घाणयाडी केल्ली आसा हेंच्यांनी। सो हांव मेलें लोकांक तर दिसता की हांव मरतकूच तर तुमचे कितें दोळे उगडटले जे तुमी आयज अंधभक्त जावन तुमी कुड्ड्यापणांनी आपली पार्टी म्हणून वोट घालतात। पूण तुमी वोट घालतना तेंचे कडसून कितें बरोवन घेतात? आमच्या गांवांत कितें चेंजीस जावपाक जाय, आमचे गांव कशे आसपाक जाय, तुमी कितें म्हणून बरोवन कितें तरी तुमी सांगून एग्रीमेंट करून हेंचे कडसून तुमी वोट घालपाक जाय। तुमी डायरेक्ट वयता 5,500 रुपया 10,000 तुमी चोरयांक लागून वोट घालतात तेंकां। आपले घर इल्लिगल आसा आनी कितें इल्लिगल आसा। आयज गोंय काबार जावपाक कारण अर्दो आमचो गोंयकार आनी हांव मरतले बी जिम्मेदार बी तेच चोर आसतले जे गोंयकारूच चोरता। म्हाका मरपाक काय ना, म्हाका फाटीं फुडें म्हाका कांय पडलेलें ना, पूण हांव गोंया खातीर मरण विकून दाखोवपाक रेडी आसा जर तुमचे दोळे उगडटले जाल्यार। हे इल्लिगल कटिंग केन्नाच्यान चालू आसा कितें आयडिया आसा तुका? इल्लिगल कटिंग जेन्ना बाबू कवळेकर काँग्रेसीन गेल्लो थंयसून चालू आसा। पण तू म्हणटा बाबू कवळेकर डायरेक्ट नाव घेता? हांव डायरेक्ट घेता। पण तेका हांवें काल फोन मारलेलो तो म्हणटा की आपल्या कांयच रिलेशन ना। चोर केन्ना चोर आपूण चोर म्हणटा, रेपिस्ट केन्ना रेपिस्ट म्हणटा ना न्हू। तेंचे जेन्ना बडयो पडटा तेन्ना सांगता ते की आपूण चोर म्हणून। तेंच्या तोंडान जेन्ना हात घालून काडटा तेन्ना म्हणटा ते, तेन्नाच कळटा ते तोंडान कितें आहा तें।